मनशान जर जिद्द आणि चिकाटी आसत जाल्यार स्वता आपलें नशीब स्वता बरोवंक शकता. आयची काणी ही अशीच आसा. गरिबींतल्यान सुरू जाल्लो प्रवास आयज ते नामनेचे उद्देजक आसा. रियल इस्टेटीन तेंची स्वताची अशी ओळख आसा. आपल्या कंपनीच्या माध्यमांतल्यान ते लोकांक एफोर्डेबल आनी एलिगंट हावजीस दिवपाचो पुरेपूर प्रयत्न करता. आयज म्हाज्या बरोबर आसा अशे एक गेस्ट जांकां वेगळी ओळख करून दिवपाची गरज ना. राज ग्रुपचे सर्वेसर्वा तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मेंबर संदीप बाब निगळे. सर, थँक्यू व्हेरी मच फॉर जॉयनिंग अँड वेलकम टू द शो. नमस्कार सर. बरेचदा संदीप निगळे म्हटले काय राज हावजिंगचो उल्लेख जाता, खंय तरी भारतीय जनता पार्टीचोय उल्लेख जाता. म्हाका ह्या पॉयंटाचेर येवपाक जाय, बट हांव तेच्या पयलीं तुमकां विचारतलो की बरेचदा संघर्ष जेन्ना आसता, एस्पेशली ल्हानपणान संघर्श जेन्ना पळयता आमी, तेन्ना आमचो शॉर्ट टर्म गोल्स आसता, म्हणजे आमी पर डे जगता. त्या टायमार जेन्ना ल्हानपण तुमचें आसलें ते केन्ना विचार केल्लो की अशा प्रकारचे एम्पायर केन्ना आपूण स्वता उबो करपाक पावतलो, आनी ते ल्हानपण तुमचें कशें आसलें आनी कितकें इम्पॉर्टंट आसलें टू मेक वॉट संदीप निगळे इज टुडे? खरें म्हळ्यार म्हजें बालपण जें आसा अत्यंत गरिबीन गेलां. म्हणजे गरिबीन गेलां म्हणचे पेक्षा म्हणजे कुळागर आशिल्लो मनीस, म्हणजे कुळागरूय भाटकाराचें. म्हणजे तातूंत भितर मागीर गायो म्हशी तांचें दूद काडप, मागीर ते शाळेन वतना प्रत्येकाच्या घरांत बाटल्यो दिवप, येतना त्यो रिकाम बाटल्यो घरान हाडप, मागीर कुळागरांतलें काम करप, ती भिंडां फोडप, मागीर सुपारी पुंजप, जें जें कितें काम आशिल्लें तें आमकां तेन्ना आमी करीत मोठे जाल्यात. आनी तातूंतल्यान एक मनाक दिसतालें की आमी अशेंच रावपाचें काय कितें, म्हणजे कितें तरी करपाक जाय, पूण कितें दिसनाशिल्लें फुडें. कारण देर वॉज नो गॉड फादर फॉर मी. म्हणजे आमच्या फॅमिलीन कोणूच बिझनेसमॅन नाशिल्लो किंवा अशा उच्च पदाचेरूय नाशिल्लो जो आमकां मार्गदर्शन करूं शकता किंवा मदत करूं शकता किंवा एक डायरेक्शन दिवं शकता. पूण ती कशें आसता, जेन्ना तुजे कडेन कांय नासता न्ही तेन्ना तुका मोठी स्वप्न पळोवपाक भंय दिसना. यू हॅव नथिंग टू लूज. हय, नथिंग टू लूज. फेलियराचो भंय नासता न्ही. सो ताका लागून कशें जालें की पयलीं पासून म्हाका दिसतालें की हांव कितें तरी करपाक जाय, म्हणजे स्वताचें कितें तरी करपाक जाय. आतां स्वताचें कितें करपाक जाय म्हणटा आसतना तुका फाटल्यान फायनान्स जाय, मागीर तुका कोण तरी सपोर्टर जाय. पूण कशें आसा, एकदां जर थरयत मनशान, हो म्हजो आत्मविश्वास आसा, म्हणजे जर स्वताचेर विश्वास दवरून जर खंयचें काम करीत जाल्यार तुका देव तुका मदत करताच. देव म्हणचे पेक्षा समाज तुका मदत करतात. आतां आमी म्हज्या बालपणांत कशें आशिल्लें की म्हजी आवय जी आशिल्ली आनी बापूय ते दोगूय अशिक्षीत, म्हणजे 3री 4थी पास जाल्ले. पूण आवयच्या मनान आशिल्लें की आमी शिकुनात, की तुमी शिकपाक जाय. आनी शी वॉज व्हेरी अलर्ट. म्हणजे कशें, जेन्ना परिक्षा जाली की पेपर मेळ्ळो करून आयले बरोबर पयलें विचारप, दिलो पेपर आनी मागीर मार्क कितले पडले, कितें इतले कमी कित्याक पडले. म्हणजे जबरदस्ती नाशिल्ली, पूण तिका चिंता आसताली की भुरग्यांनी शिकपाक जाय. आनी तें तिणें दोगांनी म्हणजे आमकां शिकोवपाचें काम केलें. आतां फुडलें आमचें आशिल्लें न्ही, म्हणजे आमी परफॉर्म करपाक जाय आशिल्लें. सो स्वप्न जें पळयतालो की हांव बिझनेसमॅनूच जातलो आनी बिझनेसमॅन जावन हांव आनी 4 लोकांक नोकरी दिवपाचो प्रयत्न करतलो. कारण आमचे केरी जो गांव आसा तो तसो बागायती गांव, आनी तातूंत भितर म्हणजे अशे ऑपॉर्च्युनिटीज व्हडल्यो अवेलेबल नाशिल्ल्यो, लिमिटेड आसल्यो. आनी आमच्या काळार तेन्ना बाकीचीं साधनां नाशिल्लीं. म्हणजे म्हाजीय साधनां म्हणजे कितें टॅक्नॉलॉजी तशी एडवान्स नाशिल्ली. सो जें कितें करपाचें तें तुवें हातपांय बडोवनूच करचें पडटालें. सो ताका लागून कशें जातालें की फेलियराचो भंय नाशिल्ल्या कारणान कितेंय करता आसतना तुका एक हें नाशिल्लो, कितें टेन्शन नाशिल्लें की बाबा फेल जाल्यार तुका कोण तरी नोट करतलो किंवा फेल जाल्यार तुजें कोण तरी तुजेर टिका करतलो, असो विशयच नाशिल्लो. आनी जेन्ना आमी म्हणजे शिकून जालें ताजे नंतर हांव प्रायवेट कंपनीन जॉबाक लागलो आनी ताजे नंतर म्हाका सरकारी नोकरी मेळ्ळी. म्हणजे सरकारी नोकरी सुद्दां कशी की कोणाची फावोर नासतना, म्हणजे आयज फावोर म्हणजे अनफॉर्च्युनेटली म्हणचें पडटा अशें की फावोर मारचो पडटा तुजे परफॉर्मन्स कितलो आसा किंवा तुजे एकाडेमिक्स कितलें बरें आसा, हेजे पेक्षा तुजे कॉन्टॅक्ट कितलो बरो आसा हाजेर तुमचो जॉबाचें थरता. पूण म्हज्या आमच्या टायमार अशें आशिल्लें की पोस्ट चड आनी आमी कॅन्डिडेट कमी. सो नोकरी मेळ्ळी आनी तेन्ना एक मनान अस्वस्थता आशिल्लीच की हांव करता तें बरोबर ना, काय कम्फर्टेबल नाशिल्लो हांव की तातूंत भितर हांव जे जॉब आसा तातूंत हांवें कितें तरी वेगळें करपाक जाय. आनी करपाची ऑपॉर्च्युनिटी त्या गव्हर्मेंट जॉबान तुमकां खबर आसा की तुवें कितलें बरें केलें जाल्यार एप्रिसिएशन ना. वॉट एवर तुका जें कितें एप्रिसिएशन इट इज ऑन सिनियरिटी, म्हणजे तूं वेदर यू परफॉर्म ऑर नॉट. सो यू हॅव टू वेट फॉर युअर सिनियर टू गेट रिटायर फॉर अ प्रमोशन. आनी पयलीं पासून मनान आशिल्ल्या कारणान की हांव कितें तरी करतलो तें मनान तुका हें आसता, कितें एक आमची एक खळबळ आसता मनान भितर की कितें तरी करपाक जाय म्हणून. आनी वन फायन डे आय डिसायडेड की आय हॅव टू लीव म्हणून. आनी हांवें जेन्ना सोडला पळय तेन्ना परिस्थिती घरा कडेन अशी नाशिल्ली की
सोडला जाल्यार तुका हांव तें विचारपाक गेल्लो की वॉज इट टफ डिसिजन कन्सिडरींग फायनान्शियल ऑब्लिगेशन फॉर यू करेक्ट कितें तुमकां तसो बॅकअप नासलो वन सेकंडली जो सोशल स्टिग्मा आसा हांव नको त्या काळान इफ नॉट मिस्टेकन इट वॉज इन 2000 म्हटल्यार सुद्दां चड पयस न्हू 20 वर्सां फाटीं आयज जो स्टिग्मा आसा की टू हॅव अ सेक्युअर्ड गव्हर्मेंट जॉब विज तुमी तो सोडप हय न्ही तेन्ना कशें जालें की मनान थरयल्लें म्हणटकर की जेन्ना तूं स्वता ठरयता खंयच्या डिसिजनी खुबदां आमचे गफलत जाता कितें जाता की आमी एडवायस घेवपाक वता पळय वेन यू गो टू टेक एडवायस तेन्ना कशें जाता की तुका 4 जाण 4 तरेची एडवायस दिता आनी मागीर तो कोणाचो तरी एडवायस तूं मानता आनी एडवायस तो मानल्या नंतर तूं जर फेल जालो जाल्यार तूं कितें करता ताका ब्लेम करता आपूण ताका सुद्दां विचारलें तो सामको इतलो हुशार आनी ताणें म्हाका त्रासान घातलो पण वेन यू टेक डिसिजन देर इज नोबडी टू ब्लेम ना यू टू ब्लेम युअर सेल्फ सो जेन्ना तूं डिसिजन घेता तेन्ना तुज्या मनान ती जिद्द तयार जाता की हांव आय विल प्रूव माय डिसिजन इज रायट म्हणून कारण हांवें जेन्ना 2000 जेन्ना निर्णय घेतलो सोडपाचो तेन्ना सगळ्या म्हज्या बरोबरचे कलीग म्हणा म्हजे बाकीचे जांकां खबर आशिल्लें हांव घरा कडेन 6 म्हयने सांगून आशिल्लें म्हणजे हांवें जॉब म्हणजे खूब जाणांक खबर ना म्हणजे म्हज्या आवयक बी खबर नाशिल्लें हांवें सोडला म्हणून पूण तुमी त्या टायमार भायर सरताले कामाक वचपाक हय सकाळी म्हणजे ऑफिसान वचपाचें वतालो फक्त बायलेक सांगिल्लें हांवें की हांव जॉब सोडला म्हणून आनी शी ऑल्सो सपोर्टेड मी आणि माय मदर वॉज ऑल्सो फॉर म्हणजे बिझनेसा खातीर ती वॉज सपोर्टीव पण सरकारी नोकरी सोडप म्हणल्यार एकदम तें एक धक्कोच आसता न्ही तो म्हळ्यार 6 म्हयने सांगूना आनी तेन्ना म्हणजे बारीक बारीक काम चलतालें तेन्ना आनी तेन्ना लोकांनी म्हाका पिशान काडलो की तूं त्रासान पडटलो म्हणजे तूं सरकारी नोकरी मेळना लोकांक आनी तूं सरकारी नोकरी आशिल्ली आनी ती बी PWD नाशिल्ली ती तूं सोडटा तूं इतलो तुज्या इतलो पिसोना मूर्ख कोण ना म्हणून पूण हांवें ठरयल्लें म्हणटकूच तो विशय नाशिल्लो तांकां जस्टिफाय करपाचो पूण आतां तेच लोक मेळटकीर म्हणटा तुवें बरें केलें हांव तूं बऱ्याक पावलो सो वेन यू टेक अ डिसिजन आनी ऑल द पीपल आर अगेन्स्ट यू देन इट इज अ बेटर पोजिशन आसता तेन्ना तूं एकटोच लडपाचो आसता न्ही वेन यू हॅव मोर सपोर्टर्स न्ही देन यू बिकम मोर लिथार्जीक असो एक अनुभव आसता पळय तूं खंयच्या बाबतींत पळय जेन्ना तुजे बरोबर चड आसता लोक तेन्ना तुका तूं लिथार्जीक कोण नासता तेन्ना तूं यू बिकम मोर स्ट्रॉंगर आनी यू टेंड टू प्रूव युअर डिसिजन इज रायट इफ यू फेल यू विल फॉल ऑन युअर फेस फाटल्यान ताका कुशनिंग काय आसना एक्झॅक्टली आणि एक विचारपाक सोदता की तो 6 म्हयन्याचो जो प्रवास आसलो वेन यू लेफ्ट द जॉब ऑब्वियसली तुम्ही म्हटले की फक्त आपल्या बायलेक खबर आसले 6 म्हयन्याचो प्रवास तुमचो कसो आसलो वेर वर यू हेडिंग म्हणजे तुमचो कितें इंटेंशन आसलें टू क्रिएट दीस एम्पायर ऑर टू क्रिएट मे बी समथींग अ स्मॉल एंटिटी ऑफ युअर्स जे बारीक बारीक कामां करून आपण फुडें सरतलो म्हणून सी एम्पायर क्रिएट करप आसा पळय तें वन डेन जायना म्हणजे आय वील क्रिएट अ एम्पायर म्हटलें म्हणजे तें पयशे आसल्यार जायना नाही पण हांव कित्याक विचारता इज बिकॉज ऑब्वियसली ल्हानपणान तुमकां संघर्श असल्या कारणान तो फुडलो विजन नासलो बट जेन्ना तुमी सरकारी नोकरी असलेली नोकरी सोडली तेन्ना ऑब्वियसली खंय तरी आपल्याक एक लॉंग टर्म गोल आपल्याक सेट करचो पडटा तो सेट केल्लो तुमी तेन्ना लॉंग टर्म गोल म्हणजे आय वॉन्टेड टू बिकम अ सक्सेसफूल बिझनेस द सायज ऑफ द बिझनेस वॉज नॉट डिसायडेड कशें आसता बिझनेसान कशें आसता की वेन यू नीड नॉट टू ग्रो द बिझनेस आमी म्हणटा पळय आय वॉन्ट टू ग्रो माय बिझनेस म्हणून इट ग्रोज ऑर्गेनिकली म्हणजे ऑन युअर परफॉर्मन्स हांवें जर बरें परफॉर्मन्स केलें डेफिनेटली यू वील प्रपोज माय नेम ऑर यू वील डेफिनेटली गिव मी मोर वर्क सो अल्टिमेटली तो बिझनेस आसा तो ग्रो करप हो कॉन्सेप्ट नासता इट ग्रोज ऑटोमॅटिकली सो जेन्ना वेन आय स्टार्टेड तेन्ना हांवें थारायलें की आय वॉन्ट टू बिकम अ बिल्डर म्हणटा जसो की म्हजें जें फिल्ड आशिल्लें त्या फिल्डान हांव सुरवात करतलो आनी सुरवात करपाची म्हणून हांवें सांगलें की म्हाका सुरू करपाक जाय पूण आनी आमी एक प्लॉट पळयलो जो आमचो पयलो प्रोजेक्ट जो गेलो तातूंत ताका 80,000 रुपया खर्च आशिल्लो म्हणजे सगळें हें करपाक कितें एग्रीमेंट करपाक ताका थोडें दिवपाक आनी तो प्लॉट असो आशिल्लो तो प्लॉट कोणाकूच नाका आशिल्लो इट वॉज अ चिऱ्याचें खण म्हणजे बरें पयलीं चिनाची खण मारिल्ली ताका रस्तो नाशिल्लो आनी तो कोणूच घेनाशिल्लो प्लॉट म्हणून तो मागीर हांवें डिसिजन घेतलें की हांव घेतलो म्हणून आनी म्हाका एक हें आसा कितें म्हणजे एक संवय आसा जें दुसरो करना तें हांवें करपाक जाय अशें म्हणून सो तातूंतच चॅलेंज आसता न्ही सो हांवें एक सांगलें की म्हाका अशे पयशे घरा कडेन परिस्थिती नाशिल्ली हांवें आपली 80,000ची FD जी म्हज्या भयणीच्या लग्नाक दवरिल्ली ती 80,000ची FD दवरून म्हाका 60,000 रुपया दिले कारण तेन्ना 80% मेळटाले सो ते 60,000चेर आयचो जो बिझनस आसा ते 60,000चेर आसा म्हणजे त्या इन्वेस्टमेंटाचेर टील टुडे म्हणजे आतां आई म्हजी 3 वर्सां पयलीं गेली जेन्ना हांव डिसायड करतालो तेन्ना की हांव हे 60,000 दिवपाक जाय म्हणून आनी पयशे तयार करतालो तेन्ना कितें ना कितें तरी दुसरी हें येवप कितें आतां पर्यंत कितलेशेच म्हणजे लाखो करोड रुपयांचो वेव्हार केलो पूण ते 60,000 हांवें हे तुजे 60,000 घेतिल्ले ते परत दिवपाक शकलो ना तुमी लिटरली आवय तुमकां रिणान दवरला हय कदाचित विधात्याची तशी इच्छा आसा की तूं हांवेच्या रिणान रावपाक जाय म्हणून सो इट इज अ फॅक्ट म्हणजे आय ऑलवेज मेन्शन इट की कारण कशें आसता की आतां 60,000 दिवप वॉज नॉट अ बीग इशू म्हणजे दिवप व्हडलो इशू नाशिल्लो पूण जेन्ना हांव ठरयतालो दिवपाक जाय म्हणून तेन्ना कितें तरी ऑफिसानूच कितें गरज येतालें आनी ते डायवर्ट जातालें मागीर तिणें तें म्हाका विचारूं ना
कारण शी वॉज ऑल्सो हॅपी की आपण सो राज ग्रुप आणि राज हाऊसिंगाचो फाउंडेशन इज दॅट 60,000 जे तुमकां हांवें दिल्ले आणि ते आशीर्वाद म्हाका दिसता अजून पर्यंत फाउंडेशनान आसा. ऑब्वियसली केदो व्हडलो एम्पायर जातलो तो ऑब्वियसली टायम वील टेल अस. ऑब्वियसली तुम्ही त्या एका प्लॉटा वयच्यान सुरवात केली, त्याच्या नंतर तुम्ही एक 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 प्रोजेक्ट तुमचे येत गेले. आयज जर हांव तुमकां विचारीत की राज ग्रुपाचो किंवा राज हाऊसिंगाचो व्याप केदो व्हडलो आसा, तो गोंया पुरतो मर्यादीत आसा काय त्याच्या भायरूय तुम्ही आतां पर्यंत स्केल करपाक पावले काय? भायर आमी इन्व्हेस्टमेंट केल्ली आसा, म्हणजे गोंया भायर केल्ली आसा, पण अजून सुरू जावन आमी दुसऱ्या एक बिल्डरा कडेन टायप केला थंय. गोंयान आमचे आतां मेरेन आमी जवळ जवळ मोर दॅन 1,40,000 स्क्वेअर मिटर बिल्ड केला. डिवायडेड बाय नंबर ऑफ डेज जर करत, म्हणजे 2004 राज हाऊसिंगची स्थापना जाली आणि आज 2021 म्हणजे जवळ जवळ 17 वर्सां जर डिवायडेड बाय पर डे जर करत, एवरी सेकंड डे वी आर कन्स्ट्रक्टिंग 1 सिंगल बेडरूम फ्लॅट. म्हणजे एवरी सेकंड डे 50 स्क्वेअर मिटर बांधतात. म्हणजे आतां मेरेन बांधल्या ती एरिया डिवायडेड बाय नंबर ऑफ डेज जर करत न्ही, एवरी सेकंड डेज आमचो एक सिंगल बेडरूम फ्लॅट कंप्लीट जाता. अशें म्हणजे एवरेज जर काडत जाल्यार. आणि आतां आमचे जवळ जवळ गोंयभरात 6-7 प्रोजेक्ट चालू आसा. म्हणजे म्हापसा चालू आसा, फोंडें चालू आसा, पणजे येवपाचें आसा. सो आतां कशें आसा की लोकांचो विश्वास संपादन केल्या नंतर, म्हणून तुमकां उदो म्हटलें की ग्रो करपाची गरज पडना म्हणून, लोकूच तुजे कडेन आपलो प्लॉट डेवलप करून येता. म्हणजे आमी आतां नाका म्हणटात, कारण आतां म्हणजे आतां काम खूब जाता. आणि दुसरें म्हणजे काय जाता, ते भेटलें घेतलें क्वालिटी ऑफ वर्क इज इम्पॉर्टंट. हय, आणि शेवटी तुका बाकीच्यो गोश्टी करपाक एक स्कोप मेळपाक जाय न्ही. सो ताका लागून आतां आमचे प्रोजेक्ट चालू आसा ते म्हापसा आनी फोंडा चालू आसा. बाकीचे कडेन सुरू जाता. बट इन लॉंग रन तुम्ही इन्व्हेस्टमेंट केला आणि ऑब्वियसली टायअप्स करता आणि तुमकां हो जो ब्रँड आसा तुमकां तो आउट ऑफ गोवा सुद्धा व्हरपाची इच्छा आसा. बरें, आवर्जून विचारचें दिसता की बरेचदा कॉर्पोरेट्सा कडेन जेन्ना आमी पळयता किंवा कंपनीजा कडेन पळयता आमी, तेन्ना तांचो एक CSR असो डिव्हिजन आसता. तातूंत त्या माध्यमांतल्यान ते सोशल वर्क करता किंवा कम्युनिटी खातीर काम करता. बरेचदा थोड्यांक उमेदूय आसता की आपण करचें म्हणून. संदीप निगळे स्वताक खंय पळयता एज अ CSR इनिशिएटिव्ह वेन इट कम्स टू सोशल वर्क, काय जेन्युइनली सोशल वर्का खातीर कम्युनिटीक कनेक्ट करचें कशें दिसता? म्हणजे हांवें तुका म्हजी पार्श्वभूमी सांगली, म्हणजे बालपण कशें गेलें तें. आनी तेन्ना आमकां जें अशें आमकां दिसतालें की लोकांनी आमकां मदत करपाक जाय आशिल्ली, किंवा तेन्ना आमी लोकां कडेन जेन्ना पळयताले की आनी तेन्ना आमकां करपाक जाय आशिल्लें, तेन्ना कदाचित आमकां तें मेळूं ना कदाचित. म्हणजे जेन्ना हांवें सुरू केलें तेन्ना थारायलें की म्हजे कडेन जर 5 रुपया आयले जाल्यार निदान तातूंतले 1-1.5 रुपया तरी हांव परत समाजाक दिवपाक जाय. आनी हें बाळकडू घरा कडल्यानूच मेळिल्लें. कारण आमच्या घरा कडेन जवळ जवळ आतां मेरेन जवळ जवळ 22 ते 25 भुरगे शिकून गेले आमच्या घरान रावन. म्हणजे पयलीं शाळा अश्यो लागीं नाशिल्ल्यो, ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी नाशिल्ल्यो. तेन्ना आमचे जे सोयरे आशिल्ले, म्हणजे काकाची, मामाची किंवा मावशेचीं भुरगीं जीं आसात, किंवा अनवळखी सुद्दां जे आसात, त्यांच्या वळखींतल्यान आमगेर, म्हणजे आमची परिस्थिती तशी नाशिल्ली, पूण आमचें स्कूल लागीं आशिल्ल्या कारणान आमगेर रावन जवळ जवळ 20-25 भुरगे शिकून गेल्यात. आनी ताका लागून तेन्ना आई बी कोणाकूय सांगताली की आमगेर दवर ताका, आनी ती बडी घेवन गांवांत भोंवताली वाड्यार. म्हणजे बाकीचे भुरगीं जेन्ना परिक्षेसान जर खेळटा आसत तर ती बडी घेवन भोंवताली सगळे कडेन, आनी तिका ताई म्हणटाले सगळे. आनी ताई आयली रे म्हटलें की सगळे भुरगे अभ्यासाक बसप. ती म्हणटाली की तुमचे आवय पळय शिकुनात, तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा, तुमकां आतां सगळे फॅसिलिटी तुमी शिकपा जाय म्हणून. म्हणजे आनी बरेचशे जे भुरगे आसा वाड्यावेले ते विमानान सांगतात की आमी ताईक लागून शिकपा पावले म्हणून. म्हणजे वाड्यावेली बाकी शेजारी भुरगीं सुद्दां आमची रातची आमगेर न्हिदपाक येतालीं. बाबा सकाळीं 5:30 उठयतालो आनी मागीर अभ्यास तो चालू जातालो आमचो. लायट बीट नाशिल्ली ते दिव्यांचेर, पेट्रोलाच्या दिव्यांचेर. सो ताका लागून कशें आशिल्लें की तें बाळकडू घरा कडल्यान मेळिल्ल्या कारणान आमी राज हाऊसिंग फॉर्म केल्या नंतर राज फाउंडेशन म्हणून आमी एक ट्रस्ट स्थापन केलो. आनी त्या ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान आमी एज्युकेशन आनी हेल्थ ह्या 2 विशयांचेर चड फोकस करतात. म्हणजे म्हाका जर टुर्नामेंटाक बी जर कोणी पयशे घेवपाक आयल्यार हांव नॉर्मली दिना, सामकें कोणी गांवचो असल्यारूच दिता. पूण अदरवायज वी फोकस ऑन हेल्थ एंड एज्युकेशन. एज्युकेशनाच्या माध्यमान आमी केरी एक शाळा बांदल्या, ती म्हज्या आईच्या नांवान चलता. म्हणजे प्री प्रायमरी टू प्रायमरी, म्हणजे म्हज्याच जागेत आमी बांदल्या, म्हणजे राज फाउंडेशना थ्रू बांदल्या. प्लस एज्युकेशनल हेल्प जी आसा, म्हणजे ट्युशन फीज किंवा कोणाच्यो हाज्यो फीज, स्कुलाच्यो कॉलेजीच्यो फीज आसा, त्यो आमी राज फाउंडेशनाच्या माध्यमांतल्यान पे करता. कसल्याच प्रकारची एडवर्टायज ना, कसल्याच प्रकारचें प्रदर्शन ना. म्हणजे एकदां घरा कडेन म्हाज्या खबर नासता की हें डोनेशन दिलां म्हणून. जेन्ना केन्नाय मागीर कोणी येता तेन्ना बायलेक कळटा की हें अशा प्रकारची मदत केल्या म्हणून. हेल्थाच्या बाबतींत आमी कोणाची जर बारीक बारीक ऑपरेशन आसत किंवा हाजी मदत आसत जाल्यार आमी ती डायरेक्ट हॉस्पिटलान ताचो पेमेंट करतात आनी हातान दिनात पयशे. सो दॅट ते जेन्युअनली थंय वतात पयशे. बरें, तुम्ही एक उल्लेख करता, ऑब्वियसली आवयचो खूब उल्लेख करता तुमच्या एंटायर इंटरव्यून. ऑब्वियसली आतां तुमी उलयता म्हटलें की तिका ताई म्हणटाले, तुमकांय बरेचशे जाण लागचे नाना म्हणटा. आणि गोंयच्या राजकारणांत अशे भाई भाऊ आमी एड्रेस करता.
आयचे जर तुमी राजकारण आमी पळयता, इलेक्शन येवपाचें आसा, भारतीय जनता पार्टीचे तुमी एकदम एक वन ऑफ द स्ट्रॉंगेस्ट पिलर ॲट ग्रासरूट लेवल हांव म्हणेन. हे जे इलेक्शन तुमी आतां पळयता, दीस इज द फर्स्ट इलेक्शन फॉर द स्टेट वीच वील बी विदाउट भाई, दॅट इज मनोहर पर्रीकर. अशा सिच्युएशनान तुमी एज वन ऑफ द लॉंगेस्ट सर्विंग पर्सन इन भारतीय जनता पार्टी हे इलेक्शन तुमी कशें पळयता? आता भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्या एक 10-12 वर्सां हें आसा, कितें सत्तेर आसा भारतीय जनता पार्टी, आणि मनोहर पर्रीकरान आपली एक म्हणजे नेतृत्वाची छाप गोंयानूच देशभर दाखयल्ली आसा. आणि विकासाची गंगा जाका म्हणटा, किंवा इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतींत म्हणा, किंवा वेगळ्यो तरेच्यो गोरगरिबां खातीर केल्ल्यो स्किम्स ह्यो आजून लोकांच्या काळजान आसा. म्हणजे लोकांच्या मनान आसा की हें भाईन केलां किंवा भारतीय जनता पार्टीच्या माध्यमांतल्यान जालां. आतां राजकारण आतां फुडलें इलेक्शन जर पळयत जाल्यार निश्चितूच भारतीय जनता पार्टीक इट इज नॉट अ व्हेरी बीग हें कितें, नॉट अ केक वॉक. हांव म्हणजे केक वॉक म्हणून म्हणजे राजकारणांत केक वॉक असो यू कॅनॉट कितें म्हणटात इमेजीन किंवा यू कॅनॉट प्रेडिक्ट की केक वॉक आसतलो म्हणून. बट इट इज नॉट डिफिकल्ट फॉर BJP टू कम अगेन ऑन द पावर. कारण कशें आसा की आतां मेरेन फाटले 5 वर्सां सुद्दां म्हणजे कांय तडजोडी केल्योच, बिकॉज राजकारण करतलो किंवा सरकार चलयतलो किंवा सत्ता स्थापन करतलो, कांय तडजोडी करच्योच पडटा, लोकांच्या मना विरुद्धूय करच्यो पडटा. त्यो भारतीय जनता पार्टीन ताका अपवाद ना ताका. पूण तें करता आसतना तें कवर अप करपाक भारतीय जनता पार्टीन लोकां मेरेन पावपाच्यो कितल्योश्योच योजना किंवा कितल्योश्योच म्हणजे इन पॅन्डेमीक टायम म्हणजे टिका जाली, पूण तें आमच्या हातान म्हणजे कोणाच्या सरकाराच्या हातान नाशिल्लें किंवा खंयच्या मनशाच्या हातान नाशिल्लें की थांबोवपाचें. म्हणजे त्या काळात सुद्दां भारतीय जनता पार्टीन जें कितें काम केलां तें निश्चितूच कौतुकास्पद आसा. आतांचे CM आमचे प्रमोद सावंत यंग आसात, तांकां सत्ता जेन्ना हातान आयली तेन्ना तांकां असो हाजो काळ मेळूच ना, म्हणजे असो विदावट एनी डिफिकल्टी असो काळ मेळूच ना. आयल्या बरोबर तांचे चॅलेंजीस तांकां म्हणजे तेन्ना सायक्लोन आयलें, मागीर परत कोवीड आयलो, पूण तातूंत भितर खंबीरपणान तांणी उबें रावन लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न केलो. तुम्ही तुमचो फूल कॉन्फिडन्स आसा, जशें मनोहर पर्रीकरांचेर एक कॉन्फिडन्स आसलो तसो दोतोर प्रमोद सावंताचेर फूल कॉन्फिडन्स आसा. इफ ऑब्वियसली इज द लिडर नाव एज यू हेड टुवर्ड्स इलेक्शन, तुमचो फूल फेथ आसा? बिकॉज यू सी बोथ द जनरेशन्स, तुम्ही ते जनरेशन पळयलां, हे जनरेशन पळयलां. जेन्ना एक मनीस वडा सारको वयर वाडटा न्ही, तेन्ना दुसरें झाड जेन्ना तें वाडटा अशें तें, पूण आमी कितें करतात, दोनांची तुलना करतात. म्हणजे आमकां सदांच संवय आसता की जो कोण फाटलो आसा ताची तुलना आतां नव्या कडेन करप. प्रत्येकाच्यो क्वॉलिटीज वेगवेगळ्यो आसूं येता न्ही. म्हणजे हांव जसो आसता तसो म्हजो चलो आसतो ना कदाचित, कारण म्हणजे हांव ताचे दृष्टिकोन वेगळो आसूं येता, ताची कॅपेसिटी वेगळी आसूं येता, ताचें विजन वेगळें आसूं. सो ही इज रायट इन हीज रिस्पेक्ट, इन हीज स्कोप ऑफ वर्क. ओके, दुसरो क्वेश्चन इज ऑब्वियसली इलेक्शनाचे आमी उलयता बरेच एवरी टायम जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना ऑब्वियसली तुमचें नांव हें आयकपाक येता. इलेक्शन जशें जशें लागीं पावता तो पर्यंत एक खंय तरी कन्सेन्सस जाता. आय डोंट वॉन्ट टू से कॉम्प्रोमायज, बट एक खंय तरी कन्सेन्सस जाता आनी यू ऑलवेज टेक अ बॅक सीट. ह्या इलेक्शन जेन्ना आतां तुमी लागीं येता आनी तुमचो ऑब्वियसली ह्या वाडदिवसाच्या निमतान हांव हो एक प्रश्न विचारपाक सोदता की ह्या वर्सा इलेक्शन 2022 स्टेट इलेक्शन आसा, संदीप निकळे इज इंटरेस्टेड इन कॉन्टेस्टिंग? तुम्ही म्हटलं तशें आतां म्हणजे फाटल्या 2-3 टर्म म्हजें नांव येता. हांव तर अशें मानता की हांव जें कितें सोशल काम करता किंवा सोसायटीन भितर जो हांव म्हजो वावर आसा, कदाचित बेज्ड ऑन दॅट पीपल टेक माय नेम. तशें पळोवपाक गेल्यार राजकारण हो म्हजो पिंड न्ही. म्हणजे राजकारणांत वचप किंवा राजकारणाचें आमदार जावप, मंत्री जावप हें डेस्टिनेशन हांवें थोर नाशिल्लें. पूण कशें आसता एक एकदां जे मतदार असतात किंवा जे मतदारसंघातले जे कार्यकर्ते असतात तांकां एक इच्छा आसता, आग्रह आसता, कॉन्फिडन्स आसता की हो कितें तरी करूं शकता किंवा हाजेर आमी विश्वास दवरूं शकता. पूण फाटल्या टर्मान कशें जालें, हांवें थोर नाशिल्लें की हांव इलेक्शनाक वचप, कारण म्हज्यो कांय प्रायोरिटीज आशिल्ल्यो. आनी ताका लागून हांवें स्वता जावन केन्नाच हें करूं ना, कितें फुडाकार घेवना की म्हाका टिकीट जाय किंवा एक सेल्फ डिक्लेअर्ड लिडरशीप करपाचो हांवें प्रयत्न करूंक ना. ह्या वर्सा कशें जालें की आमचे जानेवारीन आमचे एक संविधान कार्यक्रम जे एक्चुअली म्हजे फाटल्या बड्डेच्यानूच सुरू जाले की तें आतां करपाक जाय. तरी आय वॉज नॉट व्हेरी मच शुअर की करप काय ना करप. मागीर अशी पळय आली की तें करपाकूच जाय. आतां करून जाल्यार परत जावचें ना. हे हो आग्रह लोकांचो आसा काय हो जिद्द स्वता संदीप निकळेंची? लोकांचो आसा. म्हणजे हांव म्हणून तुमकां आय एम नॉट अ सेल्फ डिक्लेअर्ड लिडर, आय एम पिपल्स कॅन्डिडेट. म्हणजे आतां सुद्दां आमी तुमकां खंय तरी डिसिजन घेवचें पडटलें त्या आग्रहाचेर जावं किंवा डिसिजन घेतलां
की आता आमी हे फावटी सो यू आर कॉन्टेस्टिंग. म्हणजे आय एम कॉन्टेस्टिंग दिस टायम. ओके. आणि तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जर विचारी जाल्यार ऑब्वियसली प्रियोळ तर तुम्ही खूप दिसता आमकां. ह्या प्रियोळ मतदारसंघाचे विशय जे आसा पळय फाटले ऑब्वियसली आतांचो मंत्री जे आसा गोविंद गावडे जे आमदार आसा थंयसरले इज विथ द गव्हर्मेंट फॉर द एंटायर 5 years. ह्या मतदारसंघाकडे तुम्ही कशे हेच्या पयलीं MGPचो गड त्याच्यानंतर इंडिपेंडंट सपोर्टेड बाय BJPचो गड आता तुम्ही एनालायज फाटले जर 10 वर्सां पळयता विशय जर पळयता जाल्यार तुम्ही कशे पळयताय? अशें कशें जाल्यार फाटले आतां 3 टर्म जे आसात ते 3 टर्म आमचो जो आमदार आसा म्हणजे फाटल्या 10 वर्सां दीपक ढवळीकर आशिल्लो त्याच्या नंतर गोविंद गावडे हय तेच सगळे कॅन्डिडेट आमच्या मतदारसंघा भायले म्हणजे भायलो भितरलो वो हें जरी करना जालो पूण नॉर्मली कशें जाता की लोकां मदीं ती एक इनसेक्युरिटी फिलींग आयलां की आमचो मनीस आसचो म्हणजे आमच्या मतदारसंघांतलो कित्याक ना म्हणजे आमच्या मतदारसंघात जवळ जवळ 30,000 वोटर आसात तातूंतलो कित्याक ना आनी जेन्ना आपलो मनीस आसता तेन्ना अधिकारान वचूं येता अधिकारान सांगूं येता म्हणजे हांव केन्ना म्हणटा की आवय कडेन आमी हट्ट म्हणजे कसोय करूं येता मावशी कितली जरी प्रेमळ आसली तर ते मावशे कडेन आमचो हट्ट तितलो करूं शकना आमी आनी तेच उदाहरण जर मतदारसंघान घेतलें न्ही जाल्यार सुद्दां खंय ना खंय तरी ज्यो आपल्या मनशाच्यो गरजो किंवा ज्या भागान आपूण रावता ज्या भागान तुजे वावर आसा त्या भागान एक्चुअल कितें प्रॉब्लम आसा ते स्थानिकूच मनीस करूं शकता आनी ताका लागून लोकांचो आतां जो एक हें आसा कितें इच्छा आसा की वोकल फॉर लोकल म्हणजे स्थानीक उमेदवारूच जाय म्हणजे ज्या ज्या जाग्यार तुमी वता तुमकां पळय तुमी जर प्रश्न विचारलो जाल्यार आमकां स्थानिकूच जाय असो एक लोकांची धारणा जाल्या आनी ताका लागून पीपल हॅव प्रमोटेड मी म्हणटा. बरें. ह्या खतखत्यान हांव विचारपाक सोदता की खंय तरी आमी आयकता की गोविंद बाब इज इन टॉक्स विथ BJP राष्ट्रीय नेते येता तेन्ना ते मेळटा खंय तरी भायरच्यानूय हांव आयकता की MGPची आनी BJPची युती जावं येता ते सायडीन सुदीन इज मेकिंग सम स्टेटमेंट. सो हें म्हाका एंटायर इलेक्शन हें खतखतें दिसता आनी आय थिंक प्रियोळ इज नथींग डिफरंट. तुमी तुमचो USP कितें आसतलो वेन यू आर सिकींग टिकेट जेन्ना तुमचे कार्यकर्ते म्हणा किंवा तुम्ही यू आर सिकींग अ टिकेट तुमचो USP कितें आसतलो बिकॉज देर इज हे दोगूय जाण फाटले जर काही टर्म पळयत जाल्यार दोगूय जाण व्हेरी स्ट्रॉंग लिडर्स हू हॅव बिकम मिनिस्टर्स. तातूंत तुमची वॉट इज द बेस्ट केस दॅट यू वॉन्ट टू पुट अपार्ट फ्रॉम वोकल फॉर लोकल किंवा तुम्ही म्हणटा स्थानिकेचे तुमचो अजेंडा कितें आसतलो लोकां खातीर? अजेंडा म्हणजे आता म्हजो सोशल कनेक्ट आसात पयलीं पासून. दुसरी म्हणजे आय एम अ न्यू कॅन्डिडेट अप्रोचेबल नॉन एरोगंट. सो अदर्स फॉर एरोगंट? हांवें ताका खंय म्हटलं आय एम नॉट नॉन एरोगंट. पॉयंट टेकन. आय शुड नॉट कमेंट ऑन अदर्स. दुसरं कसं आसा म्हणजे आमचो आतां म्हणजे मतदारसंघान कशें आसा जर तुमी जशें म्हटलें की लोक गव्हर्मेंट जॉबा कडेन चड एट्रॅक्ट जातात आनी आमच्या गोंयान एक अशें डेफिनेशन तयार जालां जो जाका गव्हर्मेंट जॉब ना तो अनएम्प्लॉयड. हें खंय तरी पुसून म्हणजे आमी आतां आमचो जो आमचे जे लोकां कडेन वतात किंवा जेन्ना जेन्ना मिटींग घेतात तेन्ना होच विशय म्हणटा की गव्हर्मेंट जॉबाक अल्टरनेटीव तयार करप ऑप्शन तयार करप. आतां कितें जालां आतां मेरेन जर पारंपारीक राजकारणूच करीत आयलें सगळें म्हणजे प्रत्येक मतदारसंघान सुद्दां जर तुमी नदर मारत जाल्यार पारंपारीक राजकारण म्हणजे कशें की आश्वासनां दिवप वेगळे वेगळे तरेचे आनी निवडून येवप आनी निवडून येतकीर 4.5 वर्सां पर्यंत राजकारण करप म्हणजे सुडाचें राजकारण करप किंवा आपल्याक जाय तशें राजकारण करप आपल्याच मनशांची कामां करप एक विशिश्ट लोकां मदींच आपलो वावर दवरप आनी मागीर 4.5 वर्सां जालीं की परत सुरू सेम चक्रान आमी आसा. म्हणजे आमी म्हणजे आमचो मुद्दो आसा की पारंपारीक राजकारण सोंपोवपाक तुमकां तो बदल हाडपाक जाय. बदल हाडटा आसतना कशें आतां आमचे तुमी जर खंयचोय जर सक्सेसफूल एंटरप्रेन्युअर म्हण किंवा सक्सेसफूल मनीस जर पळयत जाल्यार तो मॅक्झिमम पीपल हॅव कम फ्रॉम द विलेज एरिया. कोणी तुमी पळयात म्हणजे आसात ते म्हणजे आमच्या भुरग्यां मदीं सगळें प्रामाणीकपण आसा हार्डवर्क करपाची तयारी आसा पूण आमच्या हातून एक कॉन्फिडन्सूच जाय आत्मविश्वास जाय. तो आत्मविश्वास दिवपाचो कोणी प्रयत्न करूना आनी तें मार्गदर्शन करून ताका एक उद्यमशीलता तयार करप म्हणजे आमी लोकां कडेन नोकऱ्यो मागचे पेक्षा आमी लोकांक नोकऱ्यो दितले अशें वातावरण तयार करपाचो जो प्रयत्न आसा तो प्रयत्न आमचो चालू आसा. म्हणजे आमी जर वेगळ्या वेगळ्या माध्यमांतल्यान ऑलरेडी आमी वी हॅव स्टार्टेड इनिशिएटींग द सगळे कॉन्सेप्ट आसा ते म्हणजे बायलां खातीर म्हणा किंवा भुरग्यां खातीर मागीर दादल्यां खातीर वेगवेगळे कॉन्सेप्ट जे जशी आमी कॉटेज इंडस्ट्री म्हणटा आतां आमी वाय चायना आमची इकॉनॉमिकली ग्रू कित्याक जाली किंवा मोठी कित्याक जाली बिकॉज एवरीबडी इज वर्कींग म्हणजे कशें की थंय वातावरण अशें तयार केलें की तुमी घरा रावनूच तुमी काम करूं शकतात किंवा आजूबाजूक ज्यो कितें तुमच्यो ऑपॉर्च्युनिटी आसा त्यो ऑपॉर्च्युनिटी आमी दाखोवच ना एक्सप्लोरूच करूना. सो आमकां कशें तरेन आमी बागायतींतल्यान मनीस आमी किंवा तितले पुरतेच आमकां मर्यादीत दवरले
किंवा तुमकां दिता नोकरी दिता. म्हणजे तुमच्याकडे भाटा बेसा आसा तितूंतल्यान तुम्ही पीक काडटा ते काडून विकतात त्यापेक्षा तेजो फुडें प्रोडक्ट करून विका. दिस इज व्हॉट यू वॉन्ट टू इंटेंड एस्पेशली व्हेन यू स्पीक अबाउट रिसोर्सीस ज्यो आसा पळय आमच्यो त्यो रिसोर्सीसाचो वापर करून आर्थीक जे स्त्रोत आसा ते प्रत्येक घरा पर्यंत पावोवप. आमचें कशें जाता की आतां राजकारणान कशें जाता की आमकां आशेचेर आमी जगतात आनी आशेचेर जगोवपाचेंच काम केलां. म्हणजे भुरगे सुद्दां जे आसा पळय आतां म्हणजे आतां यंगस्टर जर पळय तो एक निराशेच्या हातून आसा. निराशेच्या हातून म्हणजे कशें की प्रत्येकाक आपल्याक गव्हर्मेंट जॉब मेळपाक जाय किंवा आपल्याक कम्फर्टेबल जॉब मेळपाक जाय. आतां ताजे फुडें आनी कितें तरी जग आसा ताजे फुडें आनी कितें तरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा आमकां पडलेलेच ना. आनी हांव हें म्हज्या अनुभवान सांगता. म्हणजे आयज एक शेतकरी म्हणजे बागायतदाराचो भुरगो जर आयज बिल्डर जावंक शकता. म्हणजे बिल्डर जावप म्हणजे तशें म्हणजे बाकीच्या बिझनसांनी बिल्डर हातून आमचे कंप्लीट चेंज आसा आणि कांयच बॅकग्राऊंड नसलो. हय बॅकग्राऊंड आसा आनी हातून खुबशे म्हणजे राटावळी खूब आसता म्हणजे फायनान्शियल हें खूब आसता. सो तें करप आनी तें हांव जर करूं शकलो जाका कांयच फाटल्यान बॅकग्राऊंड नासतना जाल्यार आयज आमी लोकांक हें करूं शकता न्ही म्हणजे मदत करूं शकता. बरें बरेचदा इफ यू वॉन्ट टू चेंज समथींग इन अ स्टेट जाल्यार ऑब्वियसली यूथ इज द फॅक्टर. आनी आमी बरेचदा यूथ जेन्ना म्हणटा तेन्ना आमी स्टार्टिंगाकूच उलयलें की गव्हर्मेंट सर्विसी आमकां जाय. कित्याक जाय तर सॅटर्डे संडे ऑफ. कित्याक तर ते काम कमी थंयसर किंवा कोण अकाउंटेबिलिटी ना. हो जो एटिट्यूड आसा म्हाका खरेंच एकदां असो विचार करचो कसो दिसता की ग्रॅज्युएट जो भायर सरता हॅज दीस कायंड ऑफ एन एटिट्यूड. हांव नको फुडें कितें जातलें ताजें. तुमकां ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान ऑल दीस यूथ्स हू आर मे बी रनिंग आफ्टर हांव म्हणिना वायट इट इज बट जो एटिट्यूडान वी आर रनिंग इज व्हेरी बॅड. दीस इज वॉट आय फील. तुमकां गोंयच्या सगळ्या तरणाट्यांक कितें अशें म्हणून दिसता एस्पेशली वेन इट कम्स टू रनिंग आफ्टर दीस गव्हर्मेंट जॉब्स. कशें आसता की आमी एक धारणा धरलें की आमकां हांगसर ऑपॉर्च्युनिटी ना म्हणून. ऑपॉर्च्युनिटी जर ना जाल्यार भायल्या स्टेटींतल्यान लोक येवन हांगा बिझनस करतात. हांगासर व्हडले व्हडले बिल्डिंगा बांदतात घर बांदतात व्हडले व्हडले आपलो बिझनस एम्पायर वाडयतात जाल्यार तांकां ऑपॉर्च्युनिटी कशी मेळटा. म्हाका तरी दिसता की ऑपॉर्च्युनिटीज एवरीवेर वेन प्रत्येक युथान धरपाक जाय. म्हणजे हांव सदां म्हाजो मंत्र आसता बिलीव इन युअर सेल्फ. म्हणजे बिलीव इन युअर सेल्फ म्हणजे कशें की जो पर्यंत तूं स्वताचेर विश्वास दवरिना तो पर्यंत तूं परफॉर्म करूं शकना. आमकां संवय कशी करून दिल्या की दुसरो तुज्या खातीर कितें तरी करतलो म्हणून. आतां सुद्दां म्हणजे आमकां तो राजकारणी करतलो तो आमदार करतलो कितें तरी आमच्या खातीर किंवा मंत्री आमच्या खातीर करतलो. आपूण कांय करचो ना. आनी मागीर आमी कितें करतात पळय ताणें म्हाज्या खातीर कितें केलें आमच्या खातीर कितें केलां हें खंय तरी बंद जावपाक जाय. आनी आमचो जो मुद्दो आसा की म्हजो जो एजेंडा आसा तो तोच आसा की आमी योग्य मार्गदर्शन दिवप तांकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा दाखोवन दिवप आनी तांच्यान भितर ती उद्यमशीलता तयार करप की आमी हें करूं शकतात. आनी इट इज क्वायट पॉसिबल. आमी हे प्रयोग पयलीं केल्ले आसा. म्हणजे अल्टिमेटली कशें आसा की आमी आमच्या भुरग्यांक म्हणजे आतां जे यूथ आसा हांव तुमकां म्हटलें अशें की निराश जाले की निराश कित्याक जाले की आमदार निवडून आयल्या नंतर म्हणजे हांव आमच्याच मतदारसंघाचें म्हणटा जनरली हांव म्हणटा की राजकारण करप म्हणजे आमी राजकारणाचो अर्थूच कितें केला की म्हणजे आमी जर 5 जाण फ्रेंड आसत आनी 5 जाणांतले फ्रेंडांतले 4 जाण जर भायल्या भायर पिकनिकेक गेले 5व्याक व्हरू ना आनी दुसरे दिसा 5व्याक जर कळ्ळें पिकनिकेक गेले म्हणून तो दुसरे दिसा मेळटा कितें म्हणटा कितें पॉलिटिक्स करता काय म्हणटा. हो आमी अर्थ काडला पॉलिटिक्साचो. हो खंय तरी बदलपाक जाय. म्हणजे म्हजें मत अशें आसा की आमदार किंवा मंत्री आसो तो मतदारसंघाचो बापूय आनी बापायन आपल्या भुरग्याक योग्य डायरेक्शन दिवप आनी ताका योग्य पद्दतीन तयार करप हें त्या आमदाराचें काम. म्हणजे हाजो अर्थ कितें ताका फुकट म्हयन्याक 5-5, 10,000 दिवप न्ही. आयज परिस्थिती तशी आयल्या की तूं कितें उलोवपाक हे घे 5,000 रुपया 10,000 रुपया म्हणजे कार्यक्षमताच मारून उडोवप. मी कार्यक्षमता मारली की तो मागीर कांयच करपाक शकना मागीर फुडें. मागीर तो कोण तरी फुकट दिता थंयच रावतलो किंवा तो स्वताचें आयुश्य बरबाद करतलो. आयज जी युवकांची परिस्थिती आसा ती आसा. आयज युवकांक दिसता की म्हाका कितें तरी मेळपाक जाय. एक नवें कल्चर सुरू जालां. इलेक्शन जालें की हो आमदार निवडी येतकीर आमकां 5 वर्सां पळोवचो ना आतां कितें ते घेवया हें कल्चर खंय तरी बंद जावपाक जाय. ओके पॉयंट वेल टेकन सर. खरेंच तुमकां एज अ बिझनस पर्सन म्हणा तुमची सक्सेस स्टोरी इज कमेंडेबल. राजकारणान तुम्ही एवरी टायम तुमचें नांव प्रपोज जाता. ह्या फावटी तुमी ती जिद्द धरल्या की कार्यकर्त्यांचें जें कितें आसा तें आतां आपूण फुडें आपूण कंटिन्यू करतलो. आनी हांव तर म्हणेन की माय बेस्ट विशीस टू युअर एंटायर पॉलिटिकल जर्नी. आमी तुमची बिझनस जर्नी पळयल्या. पॉलिटिकल जर्नी अशीच सक्सेसफूल जावची. आनी तुमी एक वाक्य यूज केलें की बिलीव इन युअर सेल्फ. आय थिंक यू हॅव बिलीव्ड इन युअर सेल्फ. आनी म्हाका दिसता ज्या मतदारसंघान तुमी आतां पांय दवरतले they will also believe in yourself, themselves first and obviously in yourself. Thank you very much sir. आणि इतक्या वेळात वेळ काढून आमच्या बरोबर उलयले मन दिल खुलास उलयले त्या खातीर देव बरें करूं. तुमकां बी देव बरें करूं.